एक्सपिरियन्स तुमचा चांगलाच आहे लोकांकडून नका म्हणतो म्हाका बरोबर म्हाका जायचं तो म्हणतो एक्सपिरियन्स तुमचा चांगलाच आहे लोकांकडून नका म्हणतो म्हाका बरोबर म्हाका जायचं तो म्हणतो तुम्ही अर्धेवर जाले रावले हांगा कित्याक खातीर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा फाटल्या दिसांनी म्युनिसिपल कावन्सिलाची मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगेक विशय येयलो जो आमचो विशय म्हणटा तो पुलाचो पोल्युशनाक लागून काडलो आनी हो विशय आमचो लोकल मुरगांवचे जे कावन्सिलर आसलेले मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे तेंच्यांनी हो विशय उलयलेलो थंयसर आनी थंयसर अशें जालें कितें पोल्युशन वाडलेलें आसा आमदारान फुडाकार घेवंक जाय आनी पोल्युशनाक लागून जाप विचरूंक जाय म्हणून आनी त्या प्रमाणे हांवें ते एग्री जालो कितें बाबा म्हाका दिसता कितें पोल्युशन म्हणटा तें जावचें न्हू आनी पोल्युशन जाता जाल्यार तें कंट्रोल जावचें हो सगळ्यांचो एकमत आसा सो तेज्या लागून हांवें कावन्सिलरांक म्हाज्या न्यूज चॅनलां कडसून हांवें तांकां पर्सनली सांगलेलें कितें बाबा फ्रायडे 1 मार्चाक आमी चॅरमॅनाचो हांव एपॉयंटमेंट घेता चॅरमॅनाक वचून मेळोया आमी सगळें आनी हें पोल्युशन जें जाता तें कशें कंट्रोल करपाचें हेजेर आमी सोल्युशन काडया म्हणून आनी त्या प्रमाणे हांवें तांकां सांगलेलें कितें बाबा 10:30 आमी म्हज्या ऑफिशियल ऑफिसान मेळोया आमदाराच्या ऑफिसान आनी थंयसून आमी 11 सुमार आमी MPT चॅरमॅनाक वचून मेळो त्या प्रमाणे हांवें MPTचो चॅरमॅनाचो एपॉयंटमेंट घेतलेलो आसा आनी हांव आतां 11 वयपाचो आसा खूब वायट दिसलें कितें एकूय कावन्सिलर हांगा ते जे उलयलेले ते कोण येवना सो ते कसले पॉलिटिक्स करपाक सोदता कितें करपाक सोदता हेजेर म्हाका खबर ना जे पर्यंत हांव चॅरमॅनाक मेळना ते पर्यंत म्हाका कळपाना सो तेज्या लागून हांव आनीक 5 मिनटां तुमची वाट पळयतलो कित्याक ऑलरेडी 11 जावपाक येयली 11 जाल्या आनीक 5 मिनटां वाट पळयतलो कित्याक वचून ते कोण येयना जाल्यार हांव चॅरमॅनाक वचून मेळटलो जे लोकांचो प्रश्न आसा पोल्युशनाच्या बाबतींत तो हांव चॅरमॅना कडेन उलयतलो डिस्कस करतलो आनी तेजे उपरांत मागीर हांव कितें डिस्कशन जालें हें तुमच्या समोर हांव मांडटलो कित्याक लोकांकूय कळपाक जाय बाबा कितें चल्लां तें आनी कितें उलोवप जालें तें म्हाका कसलोच लिपोवन दवरपाची गरज ना हांव हायड एंड सीक करपाक ना म्हाजें कितें आसा तें स्ट्रेट फॉरवर्ड कितें जालां कितें जावना तें हेजे भितर कोणाक पर्सनल इंट्रस्ट आसा कितें आसा म्हाका खबर ना जेन्ना हो पब्लिकाचो इशू आसा जाल्यार म्हाका दिसता हे कोल पोल्युशनाचेर पब्लिकाच्या इशूचेर सगळ्यांनी वांगडा येवपाची गरज आसा बट हांगा ते कसले पॉलिटिक्स करपाक सोदता कित्याक लागून येवना तें म्हाका खबर ना ती जाप तुमी तांकां विचारूंक जाय प्लस काल सांजचो म्हाज्या ऑफिसांसून इंडिविज्युअली सगळ्या कावन्सिलरांक फोन केला कित्याक फाल्यां 10:30 आमदारान तुमकां आपयला म्हणून सगळ्यांक पर्सनली सांगलेलें आसा तेंच्यांनी थोड्यांनी येता म्हणून सांगलेलें बट हांगा आयज कोणूच येयलेलें ना सो म्हाका हेज्या फाटल्यान तेंचो हिडन एजेंडा कितें आसा तो कळना कित्याक लागून ते भियाता कसलो तांकां कित्याक लागून ते एक्सपोज जातले म्हणून म्हाका कळना काय कसलो तेंचो बिजनसाचेर तेंचेर इफेक्ट जातलो या कितें जातलो जे तेंचो बिजनस भितर चल्ला तेज्या लागून ते खंय तरी फाटी जाता काय कितें जाता तें म्हाका खबर ना सो हे सगळे प्रश्नाचेर तुमकां उत्तर हांव चॅरमॅना कडेन उलयता चॅरमॅनाक मेळटा चॅरमॅना कडेन डिस्कस करता आनी कितें एक्झॅक्टली जालां तें तुमचे पब्लीक डोमिनियन आनी तुमच्या न्यूज चॅनलाचे फुडें हांव दवरतां सर खंय तरी तुमी तांकां इन्वायट करूंक सोदता आज येवंक ना यू थिंक इट इज अ पॉलिटिकल गिमिक पळय आयज ह्या बाबतीन तरी पोल्युशनाच्या बाबतीन तरी पॉलिटिकल गिमिक करपाची गरज ना कित्याक आयज जे पोल्युशन जाता आनी लोकांक तेजो इफेक्ट जाता जाल्यार कोणें तरी फुडाकार घेवंक जाय आयज तुमी पळयलें फाटले आमदार जे आसलेले थोडे आमदार 15 वर्सां राज्य केले हांगा थोड्यांनी 20 वर्सां राज्य केले म्हाका 2 वर्सां जाल्लेली आसा आयज पर्यंत तुमी सांगा खंयचो आमदार ह्या कोल पोल्युशनाचेर अजून पर्यंत उलयलेलो आसलेलो केन्ना ह्या पोल्युशनाक लागून चॅरमॅनाचो एपॉयंटमेंट घेतलेलो केन्ना ह्या पोल्युशनाक लागून एक कावन्सिलराक घेवन इन्वायट केल्लेले आयज 15 वर्सां जालीं जे फाटल्या तेंपानसून जे चलत येयलेले आसा तेच चालू आसा न्हू हे कावन्सिलर आत्तां कित्याक जागे जाला तेच म्हाका कळना तेंच्या फाटल्यान हिडन एजेंडा कितें आसा तांकां कसलो भंय जाल्लो आसा कितें जाल्लो हे तेंचो पयलींचो एक्स बॉस जो आसलेलो तेज्या खंय तरी ताका इफेक्ट जावपाक लागलेलो आसा म्हणून हे एकत्र जाल्लेले आसा हे कितें हेजे फाटल्यान कितें आसा तेच आन्सर करूंक शकतले तुमकां जे हे कावन्सिलर आसा ते हांव करूंक शकपाना सो म्हाजो कितें स्टँड आसा तो हांव क्लियर करतलो आय एम विथ द पीपल ऑफ मुर्मुगांव लोकांक म्हाजेर विश्वास आसा आनी हांव कसो आसा स्ट्रेट फॉरवर्ड आसा कित्याक हांव फाटल्यान फाटी पळोवपाना
कितें आसा फॅक्च्युअल पोल्युशन जाता हें पयलीं म्हाजो स्टँड तोच आसलेलो अजुनूय म्हाजो स्टँड तोच आसा म्हाजो स्टँड म्हणटा तो केन्ना हांव चेंज करपाना कित्याक लोकांक लागून लोकांक दिसता कित्याक खुबशे लोकूय आमचे म्हाजे कडेन येवन डिस्कस करता सो लोक जेन्ना उलयता ह्या विशयाचेर जाल्यार सदांच हांव लोकां बरोबर आसतलो कित्याक आयज जो हांव हांगा उबो आसा आमदार म्हणून ते लोकांनी म्हाका हांगा बसयलेलो आसा आनी हे 2 वर्सां भितर जे हांवें काम केलां बाकी जे कसले आसा ते लोक जाणा म्हाज्या बाबतींत आनी कसोय आसा आयज एक म्हणटा ती आमचे मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन एक युनिटी हाडून दवरलेली आसा आमच्या लोकांच्या मदीं सो आयज म्हाका हीच युनिटी घेवन फुडें वचूंक जाय हे कावन्सिलर येयले ना येयले म्हणून म्हाका कांय फरक पडपाचो ना हेन पयलीं आमचे कडेन कावन्सिलर नासतानाय आमी इलेक्शन जिखलेले आसा आनी हेन फुडेंय कितें करूंक जाय तें हांव करतलो कित्याक म्हाजे वांगडा लोक आसा म्हाका लोकांचेर विश्वास आसा लोक जेन्ना लोकांक दिसतलें कितें हांव खंय तरी रॉंग वयता म्हाजे कडेन कितें मिस्टेक जाता आनी हांव जे लोकांचें एक्सेप्टेशन आसा तें करूंक शकना तेन्ना लोकूय म्हाका घरा धाडटले लोक डिसायड करतले कोण म्हाका आनी कोण म्हाजें फ्युचर आसा तें कोण डिसायड करतले आमचे मुरगांवचे लोक म्हाका डिसायड करतले बाबा हो केपेबल आसा एज अ आमदार म्हणून या ना हे लोक डिसायड करतले सो आयज हांव कितें वावर करता तें फक्त लोकांक लागून करतलो आनी लोकांच्या भलायकी खातीर हांव फुडाकार घेता सर तुमकां एक होप आसलो की ते शुअर दे वूड नॉट कम म्हाका अशें दिसलेलें की ते सगळे जाण येतले म्हणून कितें मुरगांवच्या भलायकीक लागून ते येतले कशें आनी म्हाका कशें दिसलें ते येयले जाल्यार म्हाका खंय तरी लोकांक लागून एक फुडल्या जनरेशनाक लागून एक बरें जातलें खंय तरी एक युनिटी जातली म्हणून मुरगांवा भितर एक कावन्सिलर भितर आमदारा भितर एक युनिटी जातली म्हाका हांवें केन्ना स्वप्नान सुद्दां चिंतना की ते येनासतना रावतले म्हणून कित्याक हो प्रश्न कोणाचो म्हाजो इंडिविज्युअल न्हू हो पोल्युशना भितर वा पोल्युशन जेन्ना कोणाक इफेक्ट जाता जाल्यार तेज्या भितर तो आमदार म्हणून पळयना पोल्युशन या तो कावन्सिलर म्हणून पळयना या तो जाणटेलो म्हणून पळयना या धाकटो भुरगो म्हणून पळयना या तो हिंदू मनीस म्हणून पळयना या कॅथलीक मनीस म्हणून पळयना या मुस्लीम म्हणून पळयना कोणूय पोल्युशन म्हणटा ते सगळ्यांकूच इफेक्ट जाता तो कावन्सिलर आसूं आमदार आसूं कोणूय आसूं कोणाक आयज चॅरमॅनाक वयतलो चॅरमॅनाक सुद्दां विचारतलो बाबा तुका इफेक्ट जाता काय ना काय सो अशी गजाली ही आसा सो म्हाका खंय तर दिसलेलें की इन द इंट्रस्ट ऑफ द पिपल आमच्या मुरगांवच्या लोकांक लागून तरी हे कावन्सिलर येतले म्हणून कित्याक हो विशय आसा तो जनरल इश्यू आसा पब्लीक इश्यू आसा पोल्युशनाच्या बाबतींत थंय तरी तेंच्यांनी येवंक जाय आसलें बाकीचे म्हाज्या बद्दल कितें डिफरन्सीस आसा तेज्या तुमच्या एक्स बॉसाक लागून तुमी फाटीं फुडें जाता जो एका टायमार म्हाजो रायवल आसलेलो तेज्या लागून तुमकां वयर सकयल जाता जाल्यार ते तुमचे सो हेजे वरसून तुमी दाखोवन दिलें कितें तुमकां तुमचो पर्सनल एजेंडा आसा तुमी पर्सनल पॉलिटिक्स करता तुमकां लोकांचें पडलेलें ना तुमकां आमच्या मुरगांवच्या लोकांचें पडलेलें ना तुमी हो विशय काडला फक्त आपल्याचो स्वार्थाक लागून काडला असो दिसता या कोणाक तरी टार्निश करपाक या म्हाजे इमेजीक टार्निश करपाक लागून म्हाजी इमेज पिड्ड्यार जावची म्हणून हो बिश्तो तुमी विशय उलोवन गेला हांव विशय जेन्ना उलयता आनी जेन्ना हांव कितें सांगता जाल्यार म्हाका तेजेर एक्शन घेवंक जाय आयज पर्यंत हांव जेन्ना हांव तुमचे कडेन उलयलां कितें आसलें जाल्यार वीथ प्रूफ आनी वीथ एविडन्स उलयलेलो आसा बिश्तो हांव केन्ना उलयना खंयचो विशय घेतना हांव वीथ प्रूफ आनी एविडन्साचेर उलयता आयज जे कावन्सिलरान हांगा येवना ही बॅड मॅसेज तेंच्यांनी आयज आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन धाडलेली आसा कितें कावन्सिलर आसा ते खंयचे तरी आपल्या स्वताच्या स्वार्थाक लागून आसा या कोणाचे तरी एक्स बॉस तेंचो आसा तेज्या इन्स्ट्रक्शनाचेर खंय तरी ते चलता अशें खंय तरी तेंच्यांनी दाखोवन दिल्लेलें आसा सो हांव मागता परत एकदां आमच्या लोकां कडेन आतां कितें हो टायम येयलेलो आसा फुडलें कितें एक्शन घेवंक जाय कशें कितें करूंक जाय तें हांव आतां चॅरमॅना कडेन वचून मेळोन तेजे कडेन डिस्कस केल्या उपरांत तुमचे कडेन मागीर डिस्कस करता जी कावन्सिल मिटींग जाल्ली कावन्सिल मिटींग आतांच कित्याक पॉयंट घेतलो कित्याक फाटले कितलींशीं वर्सां पळोवन चालू आहा अशें तुमची तातूंत पॉयंट आसा बिकॉज कावन्सिलींग मिटींग पॉयंट येवपाचो सो पळय आतांच ते सांगलेलें आसा 15 वर्सां जाले आयज एकूच आमदार आसलेलो तेजेच कावन्सिलर आसलेले कावन्सील तेच चलयता चॅरपर्सन सगळे आमचे मुरगांवचेच जावन गेला हेन फाटलो हिस्ट्री काडून पळया तुमी 15 वर्साचो सगळे हांगले चॅरपर्सन आसलेले सगळे कावन्सिलरूच आमचे पयलींचे आमदाराचे आसलेले बट केन्ना तो विशय तेंच्यांनी डिस्कशनाक हाडूं ना आयज फर्स्ट टायम हो डिस्कशनाक हाडलेलो आसा म्हाका खबर ना हो विशय कित्याक हाडलेलो आसा तो आनी जो विशय हाडलेलो आसा जाल्यार म्हाका दिसता जाल्यार हेंच्यांनी फुडाकार घेवंक जाय जेन्ना हांव तांकां वेलकम करता येस हांव आसा तुमच्या बरोबर कित्याक तेंच्यांनी म्हाका ब्लेम केला कित्याक आमदारान फुडाकार घेवंक जाय म्हणून आमी आमदारा बरोबर आसा म्हणून जेन्ना तुमी म्हणटा जाल्यार आमदारान इनिशिएटीव घेवन जाल्यार आमदार इनिशिएटीव घेता हांव फुडाकार घेता चल जाल्यार तुमी आयज कित्याक ना आयज कित्याक तुमकां भंय जाल्लो आसा आनी कावन्सील मिटिंगान जर तुमी उलयलेले आसा जाल्यार तुमी फक्त हो स्टेटमेंट करपाक लागून या कोणाची इमेज पिड्ड्यार करपाक लागून उलयलेले काय म्हणून असो एक खंय तरी दुबाव येता काय तुमच्या भितर पॉलिटिक्स करपाक सोदता तुमी हे हांव एक तर मागता तर पयशाचेर पॉलिटिक्स करचें न्हू ते मागीर कोणीय आसूं कावन्सिलर आसूं आमचे सोशल एक्टिविस्ट आसूं येस
खंय तरी कितें वायट जाता जाल्यार इट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ MLA ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाजीच जबाबदारी हांव रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता आयज खंयच्याच आमदारान जापली आपल्याचेर घेवना हांव घेता म्हाजेर कित्याक ही म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ MLA कित्याक लोकांचो रिप्रेझेंटेटिव्ह हांव म्हाका जबाबदारी कितें जर इलिगल जाता या कितें कोणाक हार्मफूल जाता जाल्यार इट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी जाल्यार हांव कित्याक म्हाका लोकांनी कित्याक जिखून हाडलेलो आसा कित्याक इलेक्ट करून हाडलेलो आसा सो आय एम आन्सरेबल टू द पीपल ऑफ मुर्मुगांव म्हाका बाकीचे कोण लागना म्हाका म्हाजे लोक लागता मुरगांवचे आनी हांव लोकां बरोबर सतत आसतलो आनी लोकांक जर त्रास जाता जाल्यार हांव सदांच तेंच्या बरोबर फुडें आसतलो So with or without them, you are going to the MPT. आय एम गोईंग टू देम आय कॅनॉट स्टॉप आय हॅव टू गो ते येवन ना म्हाका केन्ना कोण स्टॉप करूंक शकना पयलींसून एकटो लढत येयलेलो आसा वी आर ऑलवेज अ फायटर आनी म्हाज्या वांगडा आमची मुरगांवची आख्खी आर्मी आसा म्हाका इतलो म्हाज्या लोकांचेर विश्वास आसा एकदां हांवें तांकां उलो मारलो जाल्यार ते आख्खे हजारांनी लोक देंवपाक रेडी आसतले आनी जेन्ना टायम येतलो तेन्ना तेवूय करची पडले जाल्यार तेवूय करतलो हांव ते जे कोणेन करना आयज पर्यंत मुरगांव ते करून दाखयतलो हांव खंयच्याच आमदारा कडेन कापासतात नासलेली कोलाच्या बाबतीन उलोवपाक या कितें तेजें एक्शन घेवपाक MPT कडेन मेळपाक तो डिस्कशन करपाक तेवूय सुद्दां हांवें करून दाखयलेलें आसा आनी हांव तेज्या लागून आतां MPTक मेळपाक वयता एकटो जाल्यार एकटो वयता खूब वायट दिसलें कितें कावन्सिलर येवना म्हाका खंय तरी एक दिसलें कितें म्हाका ते रॉंग प्रूफ करतले आमच्या लोकांक रॉंग प्रूफ करतले म्हणून म्हाका दिसलें की ह्या इश्याक लागून ते सगळे जाण आयज हांगा उपस्थित आसतले म्हणून अशें म्हाका दिसलेलें बट खंय तरी हांवूच रॉंग जालो कित्याक हांव जे भावेन वयता जे सिम्प्लिसिटीन वयता पळय ते म्हाका दिसता खंय तरी हांवें ते स्टॉप करून थोडो मातसो कडक जावपाची गरज आसा आनी स्ट्रॉंगली हेंचेर बडी मारपाची गरज आसा ते फुडें म्हाका तेंच्यांनीच ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा फुडें कितें करूंक जाय तें हांव करून घेता